फोरान एरेस्ट जाल्ले आनी एक म्हयनो सुमार हांव एरेस्ट जावन उरलेलें. चार पांच कंप्लेन्स जाल्ल्यो म्हाजेर. सो सांगपाचें म्हटल्यार की हांवें पयलीं हांव इन 2012, सो थंयच्यान ही थंय उले उले, भिवू नाका तूं, भिवू नाका, भिवू नाका. ते तुजे बरोबर रावपाक आयल्या, भिवू नाका. थंय पयलीं हांवें थंयच्यान म्हजी पयलीं खूब कामां जाल्लीं आसलीं, म्हणजे आनी कोणाच्या जॉबाच्या बेटरांची पयशे घेवन जॉब दिवप चालू आसलें तें. आनी जेन्ना 2019नान मेगा भरती येयली तेन्ना सांगलें की कॉन्टेक्ट कर, कित्याक ही मेगा भरती आसा, सो तुवें तेंचे कडेन कॉर्डिनेट करून तुवें येवपाचें म्हणून. सो मागीर हांव ती एप्लिकेशन आमच्या कोणा कोणा रिफर जावन, म्हाज्या रिलेटिव्ज आनी कोण फ्रेंड सर्कल, तेंचे कडल्यान ती एप्लिकेशन करून हांवें फुडें प्रोसीड केली आनी तेजो amount around 613 applications आसली आनी 17.68 CR amount आसा. सो तो एमावंट हांवें तेंचे कडेन पावयलो. म्हाजी रिक्वेस्ट आसा की म्हाका तो एमावंट परत मेळोवन दिवचो. आनी एविडन्स बी म्हणचे जाल्यार म्हाजे कडेन म्हाजे मोबायल आसले, दोन नंबर आसले. सो एक मोबायल म्हाजो बिचोले काडून घेतलेलो पुलिसांनी, बिचोले पुलीस स्टेशन, आनी एक आसा तो म्हाड्डोळा एटेच आसा. पूण काल एस पी हय, दिल्लो. पुलीस ना म्हणटा. सांगलेली. हय, काल नाव पुलीस सांगलें. पुलीस म्हणटा. तुम्ही नाव सांगलेलें? मिनिस्टराचें नांव सांगनासलें, पण हेंचे दोगांचें नांव सांगलें. पण तुमकां मिनिस्टरान हे केल्ले पयशे घेवपा खातीर? हय, पयलीं तेणी सांगलेलें. पयलीं म्हजे जॉब्स, इवन खूब जाणांक जॉब्स मेळिल्ले सुद्दां आसा. कितले जाणांक जॉब पयशे मेळ्ळे? तुजे कडेन मागिल्ले? मातशें सांगपाचें हा? मिनिस्टरान पयशे ते मातशें आसले, जॉब जाल्ले, पण ते सांगूंक शकना. पूण कितले जाणांक पयशे दिवन जॉब दिल्ले तुमी? 80च्या वयर आसले. 80 भुरगे? आनी हे खंयच्या खंयच्या डिपार्टमेंटातले सांगू शकता? डिपार्टमेंट, वेरियस डिपार्टमेंट आसले. पूण कोणाकूच अजून मेरेन जॉब लागूंक नासलो? ना, आफ्टर 2019 टू 22 सुद्दां एप्लिकेशनां घेतलेलीं न्हू, तेंचो जॉब कोणाकूच मेळना. अशें पूण तूं हे आतां एकटेच आसा पयशे घेवपाक आनी कोण ना, कोण आहा? आनी खूब जाणां आसा. हय, खूब जाणां. आसा. हय, ती खंयसरली सगळी? ते थोडे जाणां एरेस्टूय जाल्लीं, खूब कडली आसा तशी. बट ती कितले जाणां आसा सगळे जाणां? आमची णव जाणांची टीम एक्चुअली. सो आनी हांवें तांकां रिक्वेस्टूय केल्ली येयात म्हणून म्हाज्या वांगडा, पण ती येवपाक रेडी ना. एरेस्टूय जाल्ली ती सेम टायमाक, जेन्ना हांव एरेस्ट जाल्लें तेन्ना. बट तो टोटल एमावंट धरून 17 कोटी आहा तो? ना, हो फक्त म्हाजो amount. आनी तेंचो कितलो आहा टोटल? नोकरा. काल पोलिसांनी एप्लिकेशन आहा ती 100 कितली? प्लस आसा. ती कितली एप्लिकेशन 100 आहा? सीआर प्लस आसा. ना, टोटल एप्लिकेशनां सांगूंक शकना. जेन्ना मेगा भरती आयकलां आसतलें की म्हणजे 4000 जॉब, 6000 जॉब, मागीर 10,000चेर सुद्दां एनावन्समेंट जाल्लें ते. काल पोलिसेन जे सांगले पळय ते की ते फ्लॅट बी तशें काय ना आनी जॉब स्कॅम बी काय ना म्हणून सगळे फोटो उलयला म्हणटा पुलीस. एसपी, तुम्ही तो फ्लॅट सांगिल्लो, पुलीस म्हणटा तशें तशें काय मेळूंक ना. त्या फ्लॅटान हांव थंयच व्हरून दितालें, पण थंय आतां ते म्हणटा की थंय आयएचएमाचें कितें तरी आसा, पण आमी थंयच दिला. हय, सो थंयच दिला. एस पी फोटींग उलयता ते. हां? थिंगा कोणाक मेवले? हेका मेवले, ऑफिसर, ऑफिसराक मेवले थिंगा पयशे दिवपाक? हय, थंय पयशे पयशे दिवपाक ऑफिसरा ऑफिसरांक कडेन दिले. मेळ्ळे, हय. एस पी ते तुमी नांवां काडल्या तेच ऑफिसर तुमकां थंय आशिल्ले? तुमी ऑफिसराच्या हातीन पयशे दिले ते? हय, फंडली घेताले ते पयशे. सो लास्ट एस केन्ना पी दिले? लास्ट केन्ना दिले? 2022. त्याच त्याच फ्लॅटार? हय, थंयच दिला. मॅडम, तुम्ही सांगले गार्ड करता आतां कित्याक पुलीस ना म्हणटा? म्हणजे इन्क्वायरी केल्या, तेंची इन्क्वायरी काय मेळूंक ना. बेसिकली ताणें म्हाका सकाळी सांगलें प्रमाणे ते म्हणटा की आपल्याक आपयता, बसयता, 7 पर्यंत बसयता आनी अशेंच जाल्लें, अशेंच जाल्लें म्हूण म्हणटा. कोण आशिल्लो ऑफिसर तो? आता तुम्ही दोन दीस येयल्ली क्रायम ब्रांचान, तेन्ना तुमी सांगूंक नासलेलें तांकां? सांगलें सगळें जालें. म्हणजे आतां एस पी फोटींग उलयता म्हणटा? हांवें खरें आसा पळय तें सगळें सांगलेलें आसा. ओके, आनी दुसरें तुमी सांगलें की सीएमाचे, सीएम हितून इनवॉल्व ना, ते सारकी ही गोश्ट? हय. सीएम हितून इनवॉल्व ना? ना. कोणूच ना सीएमाल. सो काल जे पोलिसान सांगला ते सगळे फोटींग म्हणटा तुमी? हांवें कितें म्हाजें खरें आसा पळय तें सगळें सांगलेलें हे सगळे आसा. तुमी एसपीक सांगलेले, म्हणजे तुमच्या इन्व्हेस्टिगेशनान तुमी हे सगळे एविडन्स सांगलेले? असो कितें आहा की तुमी एविडन्स म्हाजे कडेन आसलो तो बिचोले मोबायल काडून घेतलेलो न्हू तेजेर आसलो, दोन व्हिडियो क्लिप्स आसले तेजेर. ते तो मोबायल ऑलरेडी बिचोले काडलेलो घेतलेलो. मागीर ते म्हणटा बिचोलेच्यान म्हाड्डोळा दिलो म्हणून आमी, पण म्हाड्डोळाच्यान म्हाका रिटर्न तो मेळना मोबायल. जॉब सोन पडपा खातीर सगळ्यांत जिम्मेदार कोण आसा, मंत्री काय ऑफिसर? म्हणपाक जाल्यार मंत्रीच आसा, कित्याक तेणी तेंचे कडेन ह्या वेव्हारान पयलीं तेणीच हाडलेलें. आनी बाकीची जी चेडवां आहा तांकां तेणी हे केल्ले काय? मिडियाक विकते घेतल्या, न्यूज पेपर विकते घेतल्या धवळीकरान, तुमी म्हणटा ते एलिगेशन म्हणटा की म्हाजें फायनान्शियल कंडिशन अशें ना की हांवें म्हाज्या भुरग्यांक सुद्दां घरा बशिल्लें आसा, सो मिडियाचेर वयसून घे. विकतें घेवपाचो प्रश्न.